नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या वतीन हांव निमा आमोणकर समेस्त दर्शकांचें मना काळजांतल्यान स्वागत करतां. आमचें गोंय ही कलेची आनी कलाकारांची खाण जावन आसा. ह्या मातयेंतल्या गुणी कलाकारांक आनी तांचे कला गूण तुमकां तांची वळख जावची ह्या खातीर आमचो सदांच प्रयत्न आसता. युवा रंग ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमच्या मुखार आमचे गुणी युवा कलाकारांक घेवन येतात. आज ज्या व्यक्तीची एका गुणी कलाकाराची आमी भेट घडोवन हाडल्या तो जावन आसा मोरजी पेडणेचो सुपुत्र बाब शिवानंद दाबोळकर. शिवानंद दाबोळकर हो एक गायक, वादक आनी उत्कृश्ट संगीत दिग्दर्शक. ताच्या शिक्षणा विशयी सांगपाचें म्हळ्यार तो BSc इन कॅमिस्ट्री, तशेंच ताणें गांधर्व महाविद्यालयाची गायन क्षेत्रांतली संगीत विशारद ही पदवी, तशेंच हार्मोनियम विशयान माध्यमा पूर्ण ही पदवी मेळयिल्ली आसा. सद्या आर्ट अँड कल्चर हांगासर एज अ म्युजीक ट्रेनर तो कार्यरत आसा. शिवानंद दाबोळकर हाका गोंयान तशेंच गोंया भायर महाराष्ट्रान, दिल्ली हांगसर सुद्दां उत्कृश्ट दिग्दर्शना खातीर, संगीत दिग्दर्शना खातीर कितलेशेच पुरस्कार मेळिल्ले आसा. पूण त्या पुरस्कारांची यादी हांवें पळयली तेन्ना म्हाका दिसलें की ही जर तर यादी हांव सगळी सांगूंक रावत जाल्यार आमकां टायम कमी पडटलो आनी तांचे कडेन आमकां भासाभास करपाची आसा, तेन्ना वेळ वगडावपाचो ना. थोडक्यान एक थोड्या पुरस्कारां विशयी सांगून हांव कार्यावळीक सुरू करतां. बाल गंधर्व संगीत रसीक मंडळ पुणे हांगसरलो भास्कर बुवा बखले पुरस्कार 2024 हो तांकां मेळिल्लो आसा. सर्गेस्त विष्णू सुर्या वाघ स्मृती सुर्या पुरस्कार होय तांकां लाबिल्लो आसा. रुद्रेश्वर पणजी ह्या संस्थेचो संगीतकार होय पुरस्कार तांकां फावो जाल्लो आसा. तर असो हो गुणी युवा कलाकार आज आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा, तांकां आमी येवकार दिवया. शिवानंद, तुका आमच्या स्टुडियोन मना काळजांतल्यान येवकार आनी तुज्या ह्या सगळ्या एचिवमेंटां बद्दल तुका खूब खूब परबी आनी शुभेच्छा. फुडें बी खूब कार्याक तुज्या शुभेच्छा. धन्यवाद. तूं BSc इन कॅमिस्ट्री हय, तेन्ना ह्या संगीत क्षेत्रा कडेन कसो वळ्ळो आनी केन्ना वळ्ळो हें आमकां जाणून घेवंक जाय. म्हाका जितले उगडास येता की हांव म्हाज्या वयाच्या म्हणजे शाळेन आसतना 3री 4थेन आसतलो तेन्ना म्हाका उगडास येता की हांवें खंय तरी एक अभंग म्हटलो आसतलो. आनी तेच्या उपरांत शालेय जिवनांत जेन्ना हांव विद्याप्रसारक हायस्कुलान शिकतालो तेन्ना स्पोर्ट्स आसताले आमचे. त्या स्पोर्ट्सान हांव मुरली वाजयतालो आनी हांगासून थोडो फार म्हाजो संगिता कडेन मातसो लक्ष हें जावपाक लागलो. माउथ ऑर्गन तेका बाजो आनी भरपूर टायम हांव रात दीस मुरली बाजो हेतूनच वाजयत वाजयत उरतालो. आनी तेच्या उपरांत करता करता म्हाका तरी उगडास येता की 8वेन आसतना हांवें दूरदर्शनाचेर पयलो कार्यक्रम केल्लो हार्मोनियम वादक म्हणून. आनी तेन्नाच्यान हांवें हार्मोनियमान कितें कितें वाजोवपाचें किंवा हार्मोनियमान कशें कितें वाजयता, भजनां कशीं वाजयता हेतून थोडो लक्ष घालीत गेलो. आनी शास्त्रोक्त पद्दतीन अशें म्हाजें शिकप जालें ना. तरी आसतना हांव कोणाक गाता थंय वचप, तेंच्या वांगडा बसप, ते कितें गाता तें येता आपल्या हातीक जाल्यार पळोवप, ही थोडी क्युरियोसिटी आसताली म्युजिका बद्दल. करता करता हळू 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 भितन रुची वाडत गेली. आनी BSc सेकंड इयर म्हणजे SFXान हांवें म्हाजी 11वी 12वी केली आनी DMCन हांव सायन्स कॅमिस्ट्रीन एडमिशन हें केलें. आनी सेकंड इयर आसतना हांवें म्हाजे शास्त्रीय गायनाचे धडे घेवपाक सुरवात केली. सुरवातीक हांवें हार्मोनियमान सुरवात केली आनी तेच्या उपरांत गायन. अशें करता करता हार्मोनियम आनी गायन ह्या दोनूय विशयांनी हांवें म्हाजी पदवी घेवपाक हें केलें. आनी तें करता आसतना
भजनाचो भरपूर म्हाका हें जालो. हांवें भजनां भरपूर वाजयलीं आनी स्पर्धा त्या टायमाचेर अभंग गायन स्पर्धा म्हणा, नाट्यगीत गायन स्पर्धा, तेच्या उपरांत गवळण गायन स्पर्धा, ह्या स्पर्धेंतसून हांव हार्मोनियम वाजयत गेलो आनी एक कॉन्फिडन्स येत गेलो की हांव जर अखिल गोवा पातळीचेर जर कितें वाजोवंक शकता, म्हणजे ज्या जाग्याचेर वेगवेगळ्या गोंयाच्या भागांसून जे स्पर्धक येता आनी ते स्पर्धक वेगवेगळे कितें अभंग म्हणटा, गवळणी म्हणटा, नाट्यगितां म्हणटा आनी ते सहज हांव तेंच्या बरोबर ट्राय करतालो, जाता काय म्हाजे कडेन काय म्हणून, आनी जातालें. आनी एक देवाची कृपा म्हणा येता की हांव जे कितें करीत गेलो तेतून यश मेळत गेलें अशें आहा. म्हाका दिसता तुवें वाद्यां हाजे कडेन तुमचें ल्हानपणांतल्यान एट्रॅक्शन आशिल्लें आनी ताजे बरोबर मागीर गायनाचे धडे. हय, आनी सोदपाची एक हें आसताली स्वर, क्युरियोसिटी. हय, सारे गम पद निसा जे पेटयेन वाजता ते मुरलेन कशें वाजता, ते परत माउथ ऑर्गनान कशें वाजता, अशें सोदता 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 वेगवेगळे. त्याच्या उपरांत परत हेच सारे गम पद निसा आमी कीबोर्ड जो सिंथसायझर तेतून कशें कितें आसतलें, पण तेतून अशें नासलें की आमचे सारे गम तेंचे दो रे मिफा आसता किंवा तेंचे बाकी ABCD तशी आसता. सो तेतून कॉर्ड्स असतात, मेजर आसता, मायनर आसता, परत सस्पेंडेड, सेवेंथ आसता, नायन्थ आसता, डिमिनिश्ड कॉर्ड्स आसता. हेतून हांवें मागीर कोणाक विचारप, स्वताची कितें हें आसा तेतूनसून सोदीत वचप, ही म्हाका खूब आवड. आनी हांव सोदतालो, विचारतालो, कोण जर तेतूंतलो जाणकार मेळ्ळो न्हू ताका मुद्दम विचारप, म्हाका हें खबर ना, म्हाका मातशें सांगता काय म्हणून. अशें म्हाका भरपूर इश्टानू उत्सुकता ही सामकी कलाकाराच्या आंगान आसूं जाय, जाल्यारूच शिक्षण चड आनी चड जाता अशें शिवानंद उलयतना आमच्यांनी अनुमान लावूं येता. संगिताचें शास्त्रीय शिक्षण कोणा कडेन घेतलें, जावं हांव म्हणन गुरू कोण तुमचो? हय, पयलीं जेन्ना हांव हार्मोनियम वाजयतालो, सेल्फ लर्न आसतालो, स्वता कितें सोदून वाजयतालो तें, पण फुडें वचून अशें जाणवलें की हें आतां चलचें ना. बरोबर. कारण जे गाता ते रागाच्या आदाराचेर गाता आनी आमकां राग खबर जाय आनी ते जर राग शिकतलो जाल्यार ताका शास्त्रोक्त पद्दतीन तुका कितें तरी आसोवकच जाय. आनी त्याच दिसांनी म्हाज्या संपर्कान दामोदर भाई शेवडे जे पेडण्यां शिकयताले तेंच्या कडेन संपर्क म्हाजो जालो आनी तेंच्यांनी म्हाका सुरवातीक हार्मोनियम ह्या विशयान परिक्षा दी अशें सांगलें आनी गांधर्व विद्यालयाचे हांवें त्या हार्मोनियमानसून परिक्षा दिवपाक सुरवात केली. मध्यमा पर्यंत पावल्या उपरांत भाई म्हणपाक लागले, आतां हार्मोनियम तूं वाजयता बरें आहा, थोडे गाण्यान लक्ष घाल. कारण भाई स्वता गायक म्हणून प्रस्थापीत अशें, जितेंद्र अभिषेकी यांचे ते शिष्य आसल्या कारणान, आनी थोडी तेंची गायकी हांवें हार्मोनियम वाजयता आसतना, साथी करता आसतना तेंचे गायनांतले बारकावे म्हाका भरपूर शिकपाक गावले, जे म्हाका हार्मोनियमाचेर काडपाक गावले. आनी ते बारकावे करता करता हांवें गाणें कशें आसता, गाण्यान कितें बारकावे आसता, कसो आवाज तयार करप, वॉयस कल्चर हो जो कॉन्सेप्ट आहा तो तेन्नाच म्हाज्या लक्षान येयलो. कारण जेन्ना म्हाका गाणें शीक म्हटलें पळय तेन्ना म्हाजो आवाज ध पर्यंत मॅक्सिमम वयतालो, न्ही आनी सा वयले स्वरच लागनासले. तेन्ना भाईन म्हाका काही टॅक्निक्स सांगले, हे अशें अशें आसता, आनी ते टॅक्निक्स हांवें घरा कडेन स्वताचेर पळयले जाता काय म्हणून. आनी करता करता हांवें गाण्यांक जितलो आवाज जावो शास्त्रीय संगीताक तितलो हांवें म्हाजो तयार केलो आनी विशारद पर्यंत भाईच्या आशिर्वादान म्हाजे सगळे कितें गायनांतले कितें आसलें तें केलें, बारकावे केले. गोंय हें संगिता खातीर फामाद, तेन्ना तुमी वाद्यां ही हार्मोनियम म्हणलां जावं माउथ ऑर्गन हातूंतल्यान खंयच्या वाद्यांनी प्राविण्य मेळयलें? जालें कशें की म्हाका भरपूर उमेद आसली ती
मुरली वाजोवपाची. पण पेडण्यान त्या टायमाचेर मुरली शिकोवपी असो कोण दिसलो ना, मेळ्ळो ना. तेच्या उपरांत हांवें चिंतलें की आसात कितें तरी म्हाज्या मनान शिकपाची इच्छा आहा. हांवें तेच मुरलेंतले जे कितें आसले स्वरांचे ते हांवें पेटयेचेर वाजोवपाक सुरवात केली. आनी पेटयेन म्हाका अशें जाणवलें की कळटा कितें तरी, म्हाका स्वर खंय आहात, कितें आहात ते सोदपाक कळपाक लागले. आनी ते कळटा म्हणून हांवें एक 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 गाणें करीत गेलो. आनी मामा आमचे बरे भजनी कलाकार, तेंच्या बरोबर हांव तेंच्या रियाजाक बसतालो. मावसो म्हाजो तो स्वता पेटी वाजोवन गातालो, पेटी वाजयतालो, बरे शिकलेले ते. म्हणटकच तेंच्या बरोबर तेंचे कितें रियाजाचे जे कितें गाणें आसताले तिनसांजचे बसताले ते. आनी म्हाका जितलो टायम मेळटालो तितलो हांव तेंच्या बरोबर वाजोवपाकच घालयतालो. आनी म्हाका ते वेगवेगळे अभंग म्हणटाले आनी कितें कितें जे तांकां अपेक्षीत आहा ते म्हणटाले आनी हे वाजय आनी तापयताले. तापोवन तापोवन वाजोवन घेताले. पण आसूं हे तर येवपाकच जाय असो म्हाजो तो एक ध्यास आसलो की संगीत हें म्हाका जाय. आनी हार्मोनियम हें जणू म्हाजें आतां एक पॅशन जाल्लें. आनी तो पर्यंत म्हाज्या हातीन हार्मोनियम ही नसली, म्हाजे कडेन हार्मोनियम नसली. आनी परिस्थिती अशी आसली की ना, हांव एफर्डय करूंक शकनासलो. बाबा म्हाजो जवळ जवळ हांव 3.5 वर्साचो आसतना एक्सपायर. तेच्या उपरांत परिस्थिती अशी नसलीच की इन्स्ट्रुमेंट घेवन प्रॅक्टीस करतलो. हांव इमॅजीन करतालो, ते डायग्राम काडप, तेतून प्रॅक्टीस करप. आनी जेन्ना हार्मोनियम हातीन येयली काय टायम भरपूर म्हणजे जवळ जवळ 5-6 वरां भितरच भरपूर प्रॅक्टीस करप. आनी जे कोण गाता तेंचे वाजयत रावप हेंच काम म्हाजें, आनी कांयच नासलें. आनी उरलेलो टायम अभ्यास. हे दोनच गजाली म्हाज्या लायफान, एक अभ्यास आनी दुसरें म्युजीक. आनी तेतून हांव म्हाजें भरपूर म्हणटात तशें मन ह्या गजालीन हांवें रमयलें. नाजाल्यार जो आघात म्हाजेर जाल्लो म्हणजे म्हाज्या 3-4 वर्सांनी आसतना वर्साचो, तो तसो डिफिकल्ट आसलो तेतूनसून येवप. म्युजीक म्हणजे संगितान तुका साथ दिली. हय. खरेंच तोखणायेची गजाल शिवानंद की साधन सुविधा आज आसल्यार सुद्दां भुरग्यांक तितली जिद्द नासता. पूण तुवें साधन सुविधा नासून तुजे कडेन खूब लॅकिंग कितें आसून हाजें साधन सुविधांचें तुवें तुजी जिद्द पूर्ण केली. खूब कौतूक दिसता अशें आयकतना. आनी हें युवा पिढी खातीर खूब इम्पॉर्टंट आनी आयकुपा सारकी गजाल. संगीत नाटक हाका साथ संगत करप जावं संगीत दिग्दर्शन अशें हांव म्हणन, ती तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी केन्ना आनी कशी मेळ्ळी? म्हाका उगडास आसा, एक रिहर्सल चलताली दत्त मंदिर मोरजी, नाटक साईबाबांचेर. आनी एक गोंयाचे नामवंत डायरेक्टर आतांचे जय हळदणकर म्हणून, आनी ते जयेंद्रनाथ हळदणकर ते बसयताले. आनी हांव असोच वचन ती रिहर्सल पळयतालो. तिनसांजचे घेताले ते. आमी बेश्टेच वचन थंय सायडीनसून पळोवप कशें हें बसयता, कितें करता, कशें गाता. आनी जयेंद्रनाथ हळदणकरांची एक नाटक बसोवपाची वेगळी शैली आसा की तेच्या नाटकान मदीं काही मॉप सिन्स आसता, काही गजर आसता आनी कशें. आनी ताका टायमींग जाय पडटा. जो वाजोवपी आसा पळय तो सामको अलर्ट जावो केन्ना तो सीन येतलो आनी त्या सिनाक ते सगळे हें आसता. सो हांवें पळयलें तें जातालें कितें की ताका तो टायमींग मेळनासलो. जो वाजोवपाक आसलो पळय तो मातसो लेट येतालो वाजोवपाक, बेजार जाता. एक दीस तो तापलो तेचेर, खंय वाजयता अशें. आनी तो भियालो, हेचे मातशें स्ट्रिक्ट म्हणटकच महानाट्य बसोवपी जयेंद्रनाथ हळदणकर. बरोबर. आनी तेचे डिसिप्लीन भरपूर आनी टायमींग त्या बाबतीन तो कॉम्प्रोमायज करीत ना. मागीर तेणी म्हटलें, तो वाजोवपी आसलो पळय, तेणी आयोजकांक कितें म्हटलें की ताका जाय तशें जायना, सो मातसो तुमी दुसरो कोण तरी पळयात. म्हणटकच हांव थंयच आसलो.
तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केली, तूं आतां डेली पळयता, तुका थोडे फार तरी खबर आहा, ते पळय मातशें जातालें. आनी तेंचें कितें आसलें, फक्त टायमींग तांकां स्वर दिवप. तें काम हांवें केलें आनी ताका तें जाणवलें की हो भुरगो टायमींग स्वर दिता आनी ताका खबर आहा. थंयच्यान हांवें तें नाटक घेतलें आनी तेजे थोडे प्रयोग जाले आनी एक कॉन्फिडन्स येयलो, वाजयलें आनी फुडें एक एक नाटक वाजयत गेलो. प्रवास सुरू जालो. पूण सुरू करच्या पयलीं ज्याच्या ऑब्जर्वेशनान जालो तें इम्पॉर्टंट. बरोबर. कारण तेन्ना जर ती व्यक्ती तशी त्या डिसिप्लिनान म्हाका हाडिना जाल्यार आयज हो डिसिप्लीन म्हाजे कडेन नासतलो आसलो. सो सुरवात करता आसतना जी व्यक्ती तुमकां मेळटा किंवा जे संस्कार तुमचेर जाता ते इम्पॉर्टंट. म्हणजे तशें म्हणून हांव की तूं खूब लकी की तुका शेवडे सारकिले गुरू मेळ्ळे आनी जयेंद्रनाथ हळदणकरा सारकिलो नाट्य दिग्दर्शक मेळ्ळो. आनी तेंचे विचार आनी तेंचो कॉन्सेप्ट इम्पॉर्टंट. कारण प्रत्येक जो क्रिएटीव आर्टिस्ट आसता पळय तो कितें तरी कॉन्सेप्ट घेवन वयता. आनी वेगवेगळे डायरेक्टर तुमी तेजे उपरांत खूब जाण मेळ्ळे म्हाका, पूण प्रत्येकाचो आपलो कॉन्सेप्ट आसतलो. आनी आमचो शेवडे भाई सुद्दां तेचो म्हणून एक गाण्यान कॉन्सेप्ट आहा. गाणें कशें शिकप किंवा गाण्यान नेमकें कितें सोदप हें हांवें तेचे कडेन शिकता आसतना जास्त अशें म्हाजे क्वेश्चन आसताले. गाणें अशें शिकतात भरपूर, पूण हांव क्वेश्चन चड विचारतालो. भाई हें कशें भुपान जर हो स्वर लायलो जाल्यार तुजो राग कसो जाता, अशें कितें विचारप. आतां संगीत नाटकां हातूंत संगीत आसा ताका नव्यो चाली लावच्यो अशी हो विचार खंयच्यान आयलो, जो कितें हाजे फाटलें कारण? तेन्ना कितें जातालें, आमचे हौशी रंगमंच किंवा उत्सवी रंगभुमी ही पयलीं भरपूर, आतां स्पर्धा येयले, तेन्ना इतले स्पर्धा नासले. पूण उत्सवी कितें जातालें, आमी जी नाटकां वाजयताले पळय तेतून सामाजीक नाटकांचो भरपूर आस्पाव आसलो. आनी सामाजीक नाटकांनी आमकां एक स्क्रिप्ट दिली वयताली, एक पुस्तक आसतालें. त्या पुस्तकान थोडी पदां बरयल्लीं आसतालीं. काही जाग्यांचेर तुमकां ती पदां बरोवन ती घालची पडटाली, सिच्युएशन जशी आहा तशी. तेन्ना अशें जाणवलें की आतां ही पदां म्हाका करूंक जायी, ती वाजोवंक जायी. पण एक ट्रेंड आसतालो, तेन्नाचो एक ट्रेंड आसलो की बरे खंयचे ट्रेंडींग जे गाणे आसा मराठी जावं हिंदी, तेची चाल घेवप, तेका शब्द घालप. बरोबर. पूण हांवें अशें धरलें की तें करप ना. म्हाका कितें करपाचें आहा, म्हाजी चाल. आनी जावं लोकांक आवडो ना आवडो, पूण हांवें म्हाजी म्हणून एक चाल व्हरची. कारण जेंच्यांनी मराठी जी गाणी केल्यात ती म्हणून चाली बऱ्या आसात आनी तेच जर चाली हांव घेवन तेका शब्द दुसरे घालीत जाल्यार व्हडलेशें कांय ना. सो हांवें जे शब्द आहा तेका जर चाल केली जाल्यार खंय तरी एक कंपोजर म्हणून म्हाज्यान जावंक शकता तयार. इतलोच विचार आसलो आनी सुरू केलें, जालें. पण अशें जातालें काही म्हाका पयलें म्हाजे ह्या उत्सवी रंगभुमीचे गाणें उगडास येता, हांवें गाणें तयार केलें. गाते कोकिळ कुहू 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 म्हणून एक सामाजीक नाटकांतलें, आनी हांवें केलें तयार. दुसरे दिसा तें बसोवंक जाय आसलें आनी तें बसोवपाक लागून ते येयले स्त्री पात्र आनी ताका घेवन बसता हांव आनी पेटी फुड्यान घेतल्या आनी म्हाका ते शब्द फुड्यान आहा, म्हाका चालत उगडास येयना. आनी म्हाका तेन्ना लक्षांत ना की नोटेशन करचें पडटा म्हणून. रिकॉर्डिंग नासलें तेन्ना, कांय ना, सुविधा कांय ना. विसरलो. काल केल्ली चाल आयज विसरलो. आतां कितें? आनी सगळें जमल्या. म्हाजें पयलें नाटक आनी मामा आमी आमचे सगळे ते उमेदी, बाबू कितें बसयता पळोवया म्हणून. विसरलो. आतां कितें करपाचें सुचना. हांवें रोखडो येता म्हटलें, मातसो भितर गेलो, चिंतलें कितें करूं काय म्हणून. कालचें उगडास येयना आनी जाता कितें सुचता तें पळोवया. येयलो परत पेटयेर बसलो, मातशें कितें सुचलें तें पयलें आनी म्हटलें पयली चाल बेश्टीच, गाते कोकिळ कुहू कुहू कुहू, अशें बेश्टें तेका हें केलें. तेणी तें म्हटलें, म्हाका बरें दिसलें.
राव तर ताका आनीक अशें करया आनी अशें करया गाणें तयार जालें. अशें हांवें मागीर म्हाका कळ्ळें की गाणें हें उत्स्फूर्त आसता, म्हणजे स्पॉन्टेनियस जो कितें तुज्या भितरल्यान जो येता पळय तो म्हणजे गाणें. कंपोजिशन खंयच्या कंपोजराचें जें कंपोजिशन आसता तें उत्स्फूर्त स्पॉन्टेनियस त्याच टायमार ताका तें जर सुचत जाल्यार तें आनी इफेक्टीव आसता. काही म्हाजी गाणीं अशीं आहा की हांवें पयलीं चाली केल्ली आसता, पूण हांव कितें करता, तूं येयलें आनी चल आतां गाणें घेवया म्हटलें, तें घेयना हांव, पळय आयज कितें सुचता जाल्यार तशें करता, मागीर तें आयकता, हें बरें काय तें बरें अशें करता. मागीर प्रोसेस हय, पूण पयलीं बसयल्लीं गाणीं म्हाजी केन्नाच चलूंक ना. ऑन द स्पॉट बसयल्ली बरी चलता. हांवें जी प्रायजां सुद्दां काडल्या पळय ती ऑन द स्पॉट जी चाली केल्या पळय तेका, आनी पयलीं खूब चिंतून चिंतून केल्या ताका मेळ्ळें थंयच दवरल्या, ती म्हाका खबरय ना. अशें म्हणजे एका गाण्याक हांव 2-3 भशेन करता चाली. 2 मिनटाचें गाणें आमकां आयकुपाक सोंपें दिसता, पूण ताजे फाटल्यान भयंकर कश्ट न्ही आसा. कश्ट म्हणजे हांव कितें म्हणा, एक गाणें रोखडेंच जाता, एक गाणें 8-8 दीस जायना. हेतून तशें कश्ट कंपोजराचें कांयच ना. एनवायरमेंट त्या दिसाचें तें एनवायरमेंट, तुजी मानसिकता, आनी हेतून सगळे फॅक्टर्स जॉयन हें जावन जुळून येवंक जाय, जुळून येवंक जाय. घुमट आरतीकूय तुमी दिल्लें आसा. घुमट आरती म्हणजे आमच्यो गोंयच्यो घुमट आरती सुरू जाल्यो की एक वेगळोच उत्साह आसता, ताकाय तुमी चाल दिली. आनी किर्तनाकूय तुमी साथ संगत दिल्या. साथ संगत दिल्या, किर्तनां केल्या. म्हाजो एक हें आहा, स्वभाव आहा की हांव जें कितें बरें पळयतां की म्हाज्या सभोवती जें कितें घडटा तेतून कितें नोट करता हांव, तेतून हांव लक्षय घालतां. बरोबर. आतां घुमट आरती तुमी म्हटल्या म्हणून हांव किर्तन वाजयतना एका बुवान एक विशय मांडलो. विशय असो आसलो की आरती जी आसा पळय, सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची, ह्यो आरती बरयल्या कोणी, रामदास स्वामीनी बरयल्या. सो तो कितें म्हणटा की तेणी कितें बरयलां आनी आमी कितें म्हणटा, हांगासून तेजें सुरू. हांव साथी आहा, आयकता, म्हाज्या लक्षान येवंक ना जाल्यार तो म्हणटा सुख करता गणपती, सुख करता गणपती, दुख हरता. आनी फुडें आमी म्हणटा वार्ता विघ्नाची, कोण, गणपती. अशें कशें बरयलें? सो सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची, आनी आमी मुद्दाम रिपीट करता वार्ता विघ्नाची. म्हणजे गणपती बॅड न्यूज जावंक शकना केन्ना. थंय कितें तरी आहा. तांकां कितें म्हणपाचें आसलें, सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची नुरवी. आतां नुरवी हो शब्द कंपोजर आहा पळय ताका हे सायडीन हाडपाक मेळत ना, कळ्ळें. आनी तो हे सायडीन येयना म्हणून तेचो अर्थ वेगळो बदलता आनी इतको हें जाता. पूण तें पारंपारीक आनी आमी भावार्थान मनांत काळजांतल्यान म्हणटा आनी ताका आमकां तसो कृपा संपादनय जाता. कळ्ळें. एज अ कंपोजर हांव चिंत्ता सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची नुरवी हे सायडीन कशें येतलें, कारण तें तालाक चुकता, मेळना. म्हणून हांवें एक चाल म्हाज्या भशेन केली. जे म्हापसाचे स्वर साई म्हणून ती घुमट आरती मंडळ, तेंच्यांनी एक हें केलें की आरती आसली, सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची नुरवी अशें दवरलें. पुरवी प्रेम कृपा जयाची अशें काडलें. सो हांव खोशी मातसो जालो की एक सॉल्युशन म्हाका तरी एज अ कंपोजर म्हणून हें अशें दवरलें हांवें, सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची नुरवी हे सायडीन हाडलें आनी उरलें तें. तालाकय येयलें, सगळें येयलें. काही अशें कंपोजरांक हें आसता, चॅलेंजीस आसता आनी घेवचें आमी ते अशें दिसता. इश्टानू खरेंच आयकतना सुंदर दिसता. म्हणजे हांवें ओदळूच सांगलां तशें ताका महाराष्ट्रान गोंयान दिल्लीक सगळ्याक उत्कृश्ट संगीत दिग्दर्शना खातीर पळय पुरस्कार मेळ्ळ्या. ते वगीच न्हय, ताजे फाटल्यान अशें बारीक सारीक गोश्टी आसा आनी ते जिद्द आसा, कश्ट आसा. म्हणूनच एक मेमोरेबल कितें इन्सिडंट आसतलो, इतले पुरस्कार मेळ्ळे, खंयचो असो आसा लक्षान? प्रत्येक इन्सिडंट किंवा प्रत्येक घटना ही म्हाका मेमोरेबल आहा. कारण आयुश्यान हांव जे लायफ जगलां ते तशें खूब म्हणजे कश्टाचें. कारण म्हाका भरपूर ते हें करतना, पण म्युजिकाच्या जिवार हांवें
कांयच फाटीफुडी बरोबर. पळयनासतना सगळें केलां आनी म्हाका भरपूर भितन यश यश मेळ्ळां. मेळ्ळां बरोबर. आनी बरें दिसता म्हाका कारण एका म्युजिकाच्या हेचेर हांवें स्वताक सर्वायव केला. संगीत तुवें चाली बिली पळय इनोवेटीव दिवपाच्यो केले तातूंत सोशल मिडियाचेर भयंकर फामाद जाल्लो आसा तूं. यंग जनरेशना भितर सुद्दां नव्यो सीडी येता तेन्ना तुजें कंट्रिब्युशन आसता. गायक वादक तुवें भुमिकाय केल्या आसतल्यो नाटकांत. केल्या काही नाटकांनी हांवें केल्या भुमिका पूण आमचे भुमिका कशें आहा आमी पडटा मास्तर म्हटल्या उपरांत ही रंगभुमी ही आमकां भरपूर बिजी दवरता. नाटकां बसवप तांकां ते चाली दिवप ते तेंचे कडल्यान करून घेवप आनी टायम भरपूर हेतूरच चडसो टायम आमचो वयता आनी स्वताक लागून कितें इच्छा आसता हांवें ना म्हटल्यार गोरा कुंभार नाटकान किंवा अशा काही नाटकांनी हांवें केल्या पण इतको टायम म्हाका दिवंक गावना म्हणून म्हाका करपाक गावना. अयोध्येचा ध्वजदंड जे नाटक म्हाजें पयलें नाटक अयोध्येचा ध्वजदंड दुसरें नाटक हे नाटक सबशेल पडलें संगीतान आनी म्हाका भरपूर लोकांचो रिस्पॉन्स येयलो की नाटक तुजें तें संगीताच्या दृश्टीन बरें ना तुवें तें वेवस्थीत संगीत करूंक ना. हांव चिंत्ता कित्याक म्हाजें नाटक बरें संगीताच्या दृश्टीन जालें ना अशें हांव चिंत्तालो. हांवें विचार केलो हांवें संगीत बरें केलां पूण तें लोकां फुडें मांडटाना तें तशें येयलें ना अशें म्हाका जाणवलें. मागीर हांवें कितें केलें तेंच नाटक हांवें परत मोरजे दत्त मंदिरान केलें आनी हांवें स्वता हें पात्र हांवें स्विकारलें हांव करता म्हणून. आनी त्या टायमार साथीदार म्हणून आमचे सर सुभाष भाई फातर्फेकर ते आसले आनी तोच रोल रामाचो हांवें स्वता केलो आनी तीच गाणी सगळी म्हटली. सम्राज्ञी ताई आसले तेन्ना मराठी आनी बरें नाटक जालें. तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें आयज तुजें संगीत कळ्ळें म्हणून. आतां म्हाका प्रश्न पडलो हांवें तेन्ना केल्लें तेन्ना तुमी सांगतात नाटकाचे चाली तशें जालें ना आनी आयज जेन्ना हांवें वेवस्थीत म्हणून दाखयलें तेच चाली तशें तेन्ना तुमी सांगतात बरें आहा म्हणजे आसा बरें फक्त तें मांडपाक कळोंक जाय म्हणून हांवें तेच्या उपरांत कितें केलें आतां हेच्या फुडें चाली करता आसतना गायक कोण तरी मर्जीतले घेवप अशें आनी केलें हांवें. तेका लागून हांवें काही अशे रोल केल्या जे म्हाका दिसताले हांवें करचे म्हणून. शिवानंद हांवें आयकलां की तूं गायक वादक संगीत दिग्दर्शक सगळें आसाच त्या भायर कवी आसा आनी तुजे 2 कविता संग्रह प्रकाशनाच्या मार्गार आसा. हांव मागता देवा कडेन की ते बेगीनच लोकां मुखार येवचे आनी तुजी अशीच कारकीर्द खूब फुडें वचची आनी गोंयचें नांव तुवें आनिकूय व्हड करचें. तूं हांगा मुजरत आयलो आमकां इतली बरी म्हायती दिली त्या बद्दल गोंय दूरदर्शनच्या वतीन सगळ्या पळोवप्यांच्या वतीन तुका मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी इश्टानो अशीच युवा रंग कार्यावळींतल्यान आमी तुमच्या मुखार गुणी कलाकारांक घेवन येतलीं. पळयत रावात आमची कार्यावळ युवा रंग. धन्यवाद.